तिकेट तुमकां अनावन्स जाल्या सो हे कशें पळयता स्पेशली आनी एक फावट तुमकां नॉर्थ गोवाक सर्व करपाक मेळटलो ऑपॉर्च्युनिटी. हांव सगळ्यांत पयलीं आमचे लिडरशीप भारतीय जनता पार्टीचे लिडरशीप आसा तांणी आमचेर विश्वास दवरलो आनी परत एकदां सव्यांदा म्हाका परत एकदां चान्स दिलो त्या खातीर हांव तांचो आभारी आसा. त्याच बरोबर हें जें कितें जाता किंवा जें कितें मेळटा हें आमच्या उत्तर गोवा आनी संपूर्ण गोंयच्या जनतेचे वोटरांचे आशिर्वाद आसा अशें म्हाका दिसता. तांणी ज्या पद्दतीन आमकां सहकार्य केलें गेली 5 वेळा आनी एक विश्वास दवरलो आमचेर, तोच विश्वास अजुनूय तो कायम आसा आनी तांचे सगळ्यांचे आग्रवास्तव हे परत एकदां आमकां संदी मेळ्ळ्या अशें हांव अशें म्हणटा. परत एकदां जास्त कांय न सांगता जनतेन दवरलेलो विश्वास आनी नेत्यांनी दवरलेलो विश्वास निश्चितपणे हो विश्वास सार्थ करपाक हांव फुडल्या सगळ्या तुज्यान प्रयत्न करतलो. इट वील बी एन इजी विक्ट्री फॉर यू तुमकां दिसता, कित्याक नॉर्थ गोवा म्हणत जाल्यार श्रीपाद नायक आनी सगळ्याच्या काळजान आसा म्हणल्यार जाल्यार जाता. आतां हे लोकूच म्हणटा, आमचे वोटरच म्हणटा, तांकां आमी कांय म्हणूं शकना. म्हाका दिसता क्वचित लोकांच्या नशिबांक हें अशें आसता, ते उत्तर गोंयच्या जनतेन आमच्या नशिबांक एक बरे तरेचे एक विश्वास आमचेर दवरला, आमच्या नशिबान घातला अशें हांव म्हणटा. की करपी सगळे तेच, आमी निमित्त मात्र, पण जे कितें ताणें विश्वास दवरलो ते परत फेड करपाचें काम विकासाच्या माध्यमांतून आमी सगळे करतात आनी म्हणूनच तांचो विश्वास हो आमचेर कायम आसा. कारण एकदां येयल्लो MP परत दुसऱ्यांदा केन्नाच ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येना आनी थंय आमकां 5-5 वेळा निवडून दितात आनी 6 वेळाय आमची खंय तरी फुडें वचपा लागून स्वताच जावन तयारी करतात. हे खरोखरच एक शब्द ना हेका, पण एक अवर्णनीय अशी गोष्ट आसा. आनी एक म्हणून पळयला की वॉट वूड यू सेट युअर विक्ट्री मार्जीन दीस टायम इन दीस सायड. आनी एक रिसंटली कालूच हेल्थ मिनिस्टरांनी म्हटलेलें आसा की ओवरऑल लॅक विक्ट्री मार्जीन आसतली तुमची म्हणून. लोकांचो विश्वास आसा, कारण 2014 आमकां जी मार्जीन मेळ्ळी ती 1,05,000 ही मार्जीन आशिल्ली. त्या नंतरची 19ची मार्जीन आशिल्ली ती जवळ जवळ 88,000 अशी तरी फाटी फुडें जाल्यार 88,000च्या आसपास आशिल्ली. आनी ह्या वेळार तर निश्चितपणे जी सगळ्या मार्जिनाक क्रॉस करून ह्या वेळेची मार्जीन आमची, जशें कोण कोण आमचे आमदार किंवा हे मंत्री म्हणटात, आमी डेफिनेटली जी सगळ्यांत मोठी मार्जीन आशिल्ली ती सुद्दां आमी ह्या वेळार क्रॉस करतले. लिव्हिंग पार्टी आसाड आमी कितल्याच जाणांक पळयला की म्हणटा श्रीपाद बाब बरो मनीस. इवन फाटीं रिसंटली फॉर्मर काँग्रेस MLA आग्नेलान देखून म्हटलें ही इज अ गूड पर्सन. सो हो तूं कॉम्प्लिमेंट कसो पळयता? खरोखरच आमी केन्नाच इलेक्शन जालें की पार्टी केन्ना पळोवना, डिस्क्रिमिनेशन खंयच करना, हो हे पार्टीचो तो ते पार्टीचो. आनी म्हणून आमचे कडेन जो कितें आमचें कामां येता ती आमी जाता ती करून दिवपाचो प्रयत्न करतात आनी तेच लोक याद धरतात. आमी हांव जेन्ना निवडून आयलो की टोटल लोकांचो प्रतिनिधी ह्या बाबतींत आमी वावरूंक जाय, थंय पार्टी व्हरूंक जायना. लोकप्रतिनिधी हो सगळ्यांचो आसा. एक प्रक्रिया, इलेक्शन ही एक प्रक्रिया न्ही, तातूंतल्यान कोण एक वोट जास्त पडलो तो आयलो. 49% हो येना, 51% येता, 1%चो फरक आसता. ओके, नॉर्थ गोवाच्या एका लोकांक तुमची मॅसेज कितें आसतली? लोकांचे मॅसेज कांयच ना. हें जें कितें आहा तांच्याच आशिर्वादाचें फळ अशें हांव म्हणटा, की तांणीच ही सगळी संदी आमकां सगळ्यांक आतां पर्यंत दिल्या आनी तांची त्या सगळ्या ताणें दिल्ल्या आशिर्वादाची परतफेड कामाच्या रुपान करप, तांची कामां करप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा आनी तें कर्तव्य आमी तेंचे खातीर करतात, हाज्या फुडें करतले. नो डावट इट वील बी डिफिकल्ट फॉर एनी ऑफ युअर ओपोनंट टू डिफीट यू. आनी हेका लागून फुडले वन्स इलेक्टेड बरें कितें फुडें आनी व्हडलें चिंतलो एक फावट. मंत्री युनियन मिनिस्टर आसा पण ताचे मोठे आमी सदांच म्हणटात वी आर द डिसिप्लिन सोल्जर ऑफ द पार्टी. लोकांचें काम करप, समाजाचें, आपल्या राज्याचें, देशाचें काम करप हें आमचें प्रथम कर्तव्य. पण तें खंय आसूं,
जाल्यार आसा त्या जाग्यार जें कितें बेस्ट जाता तें करपाचें आमी आतां पर्यंत काम केलां. आमी केन्नाच स्वता खातीर आतां दुसऱ्या खातीर केन्नाय मागला आसतलें, पण स्वता खातीर म्हाका हेंच जाय तेंच जाय आमी केन्नाच पक्षा कडेन मागूं ना, सरकारा कडेन मागूं ना, हाज्या फुडें मागची ना. जी जबाबदारी दितली ती जबाबदारी आमी पार करतले.